सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक आमी कापुचीन फ्राद भाव बरो दीस मागता. आज सांत आंतोनीची परब अख्या संवसारार पवी सभा भगवंत आंतोनीक भक्तीन मान दिता. पापसाहेब लेयोन 13व्यान सांत आंतोनीक सगळ्या संवसाराचो सांत म्हणलें बिरुद दिल्लें. फ्रांसाच्या एका फिरगजेक सांत आंतोनू पावल्लो. इगर्जीन जागो पावचो ना म्हणलें समजून विगारान लोकांक एक उक्त्या गाद्यांत जमो जावची वेवस्था केली. गिमे दीस सांत आंतोनीन सरमाव अरंभ केलो. अरंभ करताना बरें वत आसलें, उजवाड आसलो, पूण घडयेन मोड मांडलें, काळोख पडलो, जोरान वारें वाळोंक लागलें, जगलाणें मारतालें, गडगडाचो आवाज कानाक आपटातालो. लोक भियेलो. पावस आयल्यार थंड मुदो जाल्यार कितें गत, रावचेंगी वेचेंगी म्हणलें चिंताप तांच्या मतींत गुंताना सांत आंतोनू वडा ताळ्यान म्हणालो, मोगाच्या भावा भयणीनो भिये नाकात, तुमच्या जाग्यारच तुमी रावा, कोणेय वेचें नाका, एक थेंबो पावस तुमचेर पडचो ना. लोक रावलो. आंतोनीन जेजूचें नांव काण मागणें केलें. सरमाव मुंद आशिल्लो. जगलाने गडगडाचो आवाज सड जालो शिवाय उणो जालो ना. पावसी सड वतूंक लागलो. पूण लोक एकठांय जाल्ल्या जाग्यार न्हय बगार भोंवथणी भोवारी. एकसी एक उदकाचो थेंबो तांचेर पडनातलें आसर हें बघून लोकांनी देवाक अर्गां दिलीं. देवाची स्तुती तांणी केली. भगवंत आंतोनीचेर तांचो भक्तीभाव आनी गौरव सडलो. जेजूचें नांव उसारन सांत आंतोनीन पावसाक फरमायलें. पावसान देवाचें उतर आयकोनच्या लोकांक आपडलें ना. मोगाच्या सांत आंतोनीच्या भक्तिकानो आमकां बुडत घाल नाका, आमकां आवर नाका, आमकां बरगल नाका, आमकां दुखोळ नाका. पूण वेळार पावस जाय, उदक जाय. पावसा खातीर ह्या दिसांनी आमी प्रत्येक रितीन मागून आसां, आनीकी चड मागया. सांत आंतोनी आमची विनंती देवा लागीं व्हरूं दी. पावस येवं दी, उदक जावं दी, पृथ्वी परत जिवी जावं दी. तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद सांत आंतोनीचें भगी फेस्त मागतां.